In a press conference, the Ponda Congress Block Committee raised concerns over the rising law and order issues and non-functional CCTV cameras in the town. Spokesperson Rajesh Verekar demanded immediate government action. म्हणून खूप एक दुर्दैवाची अशी गोष्ट म्हणटा ती की फोंडेच्या शहरान आज सीसीटीव्ही सर्वेलन्स यंत्रणाच ना. केन्ना तरी एमपी एलईडी फंडा अंतर्गत हे घातिल्यो पूण त्यो तेजी एक देखरेख दवरपाक नाल्यार ती एक ऑपरेट करपाक पोंडा म्युनिसिपालिटी कडेन हँडओवर केल्ली ती यंत्रणा आज म्हटल्यार काम करिना आनी केन्ना काम केलेंय बी ना. तर सरकार आज लॉ अँड ऑर्डर दवरपाक सामान्य नागरिकाची सेक्युरिटी तांकां दिवपाक आज एक स्पेशल अशें अपयशी करिल्लें आसा. काल ही घटना घडली अशें म्हणटा की घटना खंय पुलीस स्टेशनाचेर रिपोर्ट जावपाक वेळ जालो आनी ताका लागून ते गाडी ज्या गाडयेन ताका गेलो ती गाडी बॉर्डर क्रॉस केली. खरें कितें घडलें हें आमकां अजून कांय कळूना पूण अशें हें आयकुपाक आयिल्लें आसा. जे होम डिपार्टमेंट आसा तातूंतल्यान आपल्याक हेजे बद्दल कांय प्रतिसाद मेळूना. आज आमचें सरकार कोट्यांनी पयशे मोडटात, इव्हेंटाचेर मोडटात. एक फोंड्यात तुमी सीसीटीव्ही सर्वेलन्स आज घालूंक शकना हो एक मोठो प्रश्न आसा. फोंडेचें खंय पुलीस स्टेशन इज कंप्लिटली अंडर स्टाफ आसा. फोंड्यान 6 PSI आसा पूण केसी गेले खंय 6 म्हयन्या भितर 85 केसीस रजिस्टर जाल्या. तातूंत 4 मर्डर केसी आनी 45 अननॅचरल डेथ केसीस आनी कितक्योश्योच बाकीच्यो चोरयेच्यो आनी अश्यो कितक्योश्योच केसी रजिस्टर जाल्या. पुणेच्या ह्या आमच्या पुलीस स्टेशनाक रॉबर्ट व्हेहिकल आसता पळय ती खंय रॉबर्ट व्हेहिकल ना. म्हणजे डबल इंजिन सरकार हे पुलीस स्टेशनाक एक चलता ते इंजिन दिवपाक शकना आनी देशभर बोवाळ घालता डबल इंजिन सरकार, ट्रिपल इंजिन सरकार.